Guys, welcome back again on my channel Jason Nath. So your host, your well-wisher is here to guide you on a proper track, on a proper path. So this video going to be like in Marathi, Hindi and Konkani and even in English also, because I love to speak English. Like it's feel like proud to speak English because सगळ्यांक दिसता न्ही इंग्लीश डिफिकल्ट या वॉटेवर दिस अशें. सो कशें आसा पळय, जे आजकाल लायक CM सावंत करता पळय तें रॉंग आसा. रॉंग आसा. गोंयांत कितले क्रायम्स वाडटा आनी हांव एक लायक सगळे घाटी वोट बँकाक विचारता, तुमकां तुमचो सेल्फ रिस्पेक्ट ना? तुमी जे जाग्यार रावता, म्हणजे आतां तुमी आतां गोंयांत रावता, फाल्यां सकाळीं गोंयांत झाडांच उरोना, फाल्यां सकाळीं गोंयांत उदकूच उरोना, फाल्यां सकाळीं नॅचरल रिसोर्सीस भरपूरशे आहा पळय उरोत ना, जाल्यार तुमी जगतले कशें? इन शॉर्ट सांग तुमकां, जे लायक आतां लायक हांवें पेपरार या वाचलें की लायक वन लायक पॅडी वॉट वी से लायक कशें पॅडी ना प्रॉपर स्टेटमेंट कळना म्हाका कशें एक लायक शेताची जमीन कन्वर्टेड इनटू लायक बिल्डींग स्ट्रक्चर बांदपाची जमीन एनी प्लॉट या सामकी हितून कन्वर्ट जाली. सो हांव एक विचारता लायक गोंयच्या जनतेक आनी इवन दीस घाटी हू हॅज सेटल्ड इन गोवा, अरे तुमकां एक सांगता, सपोज लायक कोरोना भशेन आनीक कितें असो महामारी डिसीज येयलो, अशें लायक भरपूर कितें जालें, सामकें लॉकडावन जालें, सपोज वयले घाट कॉलॅप्स जाले सपोज, जाल्यार कशें गोंयांत येवपाचें वचपाचो रोड बंद जातलो. सो तुमकां कांदे बटाट हे ते लायक कितें जेवण हे तें मेळटा पळय तें येवपाचें बंद जातलें. आनी जे गोंयांत आहा पळय म्हाका दिसता ना इतलें सफिशंट आहा की आमी लायक भरपूरशीं वर्सां काडूंक शकता. आनी आतां तुमकां सांगता लायक तुमी म्हणटले ना ना भरपूरशे लायक घाट रोखडे रिपेर जातले. तुमकां खबर आहा गव्हर्मेंट कसो काम करता तो, कितले फास्ट गव्हर्मेंट काम करता. कित्याक हांव एक हायलायट करता लायक इवन द पुलीस डिपार्टमेंट, आनी हांव हें म्हणना आय डोंट रिस्पेक्ट पुलीस डिपार्टमेंट, आय रिस्पेक्ट पुलीस डिपार्टमेंट. एक पुलिसा खातीर हांव सगळ्या पुलिसांक चोर म्हणूंक शकना. ते लोक म्हणटा ते रॉंग आसा. जेन्ना लायक टेररिस्ट अटॅक जाता, जेन्ना लायक कितें म्हणटा आमचें कितें असो वायलन्स हे जाता, तेन्ना पुलीस विदावट एनी लायक सेफ्टी जॅकेट थंय आसता उबे, आपलो जीव धोक्यान घालून आमची लायक रक्षण करता. सो वी हॅव टू रिस्पेक्ट दॅट. तेंचे लॉ सिस्टम कितें आसूं, इवन लायक तेंकां पॉलिटिशियन्स प्रेशरायज करता. लायक लास्ट सुद्दां आतां बाणास्तारी हांव विचारता पळय लायक पुलीस ऑफिसराक रायट नाशिल्ले ते भुरग्याच्या काना सकयल मारपाचें. तुमकां खंयचोच गव्हर्मेंट रायट दिना. तेच भुरग्या जाग्यार हांव आशिल्लो न्ही, हांव बरोवन दिता. ते दोगूय पुलीस ऑफिसरांक हांव कुत्र्या अशें मारता आसलो. आनी जेलीन पडो आशिल्लो हे वॉटेवर थिंग्स, तेंकां तेंचो मोत थंयच दाखोवंक जाय. सो म्हाका वायलन्सान हांव नॉर्मली हें करना. म्हाका म्हाजे वाटेन जाल्यार म्हाजे हात उखलता. म्हाका विनाकारण हात लावप ना. म्हाजी मिस्टेक आहा, चूक आसा जाल्यार हांव सॉरी मानता. जसो लायक लास्ट एक मॅटर आशिल्लो पळय, हांव म्हाजे लायक एक्साचे व्हिडिओ घालताले, सो तेणी एक रेजिस्टर केलेली केस या वॉटेवर थिंग्स. हांव ओग्गी गेलो थंय, कित्याक तो मॅटर म्हाका थंयचे थंयच सोंपोवं जाय आशिल्लो. तेजे लायक फूल लायफान चिंतून म्हाजी लायफ म्हाका पिड्ड्यार करूंक जाय नाशिल्ली. सो हांवें तो मॅटर ओग्गी रावन सोंपयलो. इवन लायक त्या PIयान म्हाका व्हडली शाणपणां सांगली. हांव त्या PIयाक सारकें कितें तें सांगता आयलो, तोंडार सांगता आयलो, हांव कोणा भिना, डायरेक्ट सांगता हांव फक्त देवाक भिता. आनी तेजे परस हांव कोणा भिना, ना जनावरांक भिता, ना लायक मनशांक भिता, ना लायक तुमी म्हणटा ते भूत ते म्हणटा पळय कोणा भिना. हांव सत्याच्या मार्गान चलता, देव म्हाज्या वांगडा आसा, म्हाका कोणाचें भंय ना. कित्याक मनीस कितलो सेक्युरिटी Z+ सेक्युरिटी सुद्दां घेवन रावलो न्ही, मरपा परीस मरतात. सो मरण हें सत्य आसा. सो हांव म्हाज्या कर्मान जगता. सो हांव उलयतालो लायक सगळे लायक घाटी जनता, घाटी जी आसा पळय वोट बँक CM सावंताची, आनी इवन गोंयकार थोडे ताका सपोर्ट करता पळय बिचोलेचे लोक बी, तेंकां हांव विचारता लायक तुमकां दिसना तो करता तें रॉंग आसा? इतले क्रायम्स रेट वाडटा. सो हांव तुमकां लायक एग्जांपल दिलेलें. सो हांव कसो डायवर्ट जाता टॉपिकान. लायक कशें सगळें बंद जालें, घाट हे ते कॉलॅप्स जाले, सगळे जितले रोड्स आहा पळय, जितले आमकां लायक कारवारच्यान भाजी मेळटा हे ते मेळटा, सगळें बंद जालें. करमल घाट सुद्दां बंद जालो, जो लायक काणकोण ते सायडीन आहा. आनी आमचे हे तिनूय घाट वयले अणमोद घाट, सिंधुदूर्ग घाट, चोल्ला घाट, आंबोली घाट, हे सगळे घाट बंद जाले.
जाल्यार आमकां लायक जेवण येते येवपाचें बंद जालें. आतां आमी कशें शेतां जाल्यार पुरयल्लीं आसा, बिल्डींग बांदपा दिता, हांगा दुबय करपा दिसता गव्हर्मेंट. म्हाका खबर ना गव्हर्मेंटाक कितें पॉलिसी. सो कशें सगळें बंद जालें आनी जें कितें आशिल्लें पळय आमचें तें खावन सोंपलें. एक लायक विथीन मनशांनी दिसांनीच सोंपतलें. इतलें म्हाका दिसना इतलें आसा अशें सामान खावपाचें हें तें. आनी झाडां जर ना आमगेलीं, शेतां तरी आमी लायक थोडे शेतां रोयता, थोडे लायक शेतां ऑलरेडी पुरयल्लीं आसा गव्हर्मेंट चोरयो करून खबर आसा तुमकां MLA कशें चोरता ते. सो कशें जातलें पळय, इन शॉर्ट इंडिया गव्हर्मेंटाक आमकां लायक कितें फूड ट्रान्सपोर्ट करपाक हेलिकॉप्टरान बीन ट्रान्सफर करपाक पडटलें. सो कशें ते हेलिकॉप्टराची कॉस्ट कशी आसता, फ्युअल कॉस्ट व्हेरी हाय. सो आमकां लायक 1 kg तांदळा खातीर 1 लाख पर kg दिवपाक पडटलें. सो आमकां हें अफोर्ड जातलें. हांव हे गोंयच्या जनतेक विचारता जिंची लायक शेतां उरल्या, तुमी हें जें सोडटा पळय हांव म्हणटा शेतांतल्यान इतलो प्रॉफीट मेळना, पूण शेतां रोवप इज गूड थींग. हां, तूं कामां वयता, लाखभर जोडटा, हे लायक 50,000 जोडटा वॉट एवर दीस, तितून तुका बरें खावपाक मेळटा, हांव मानता. पूण कशें आसा जेन्ना लायक नेचर एक्ट करता, कशें आमी झाडां हे तें कापता, जनावरांक त्रास करता. सो नेचराचो कसो लॉ आसा, नेचर एक्ट करतात. जशें सावथ आफ्रिकेन जालें, सहारा डेजर्ट हे तें जळें तें, हें नेचर लॉ. इट्स लायक नॉट मॅन मेड. लायक मॅन मेड कशें म्हणटा तें मॅनान म्हणजे मनशान इन्फ्लुयन्स घालून थंय भितर लायक उजो पेटोवना अशें जावना. भरपूरशे वेर्ना एरियेन उजो लागलेलो फाटीं, भरपूरशे जंगलांनी उजो लागलेलो. नेचरानूय अशें आसता, नेचरान लायक म्हणटा पळय कुसता इथेन जाता, इथेनान असो हाय वॉलेटायल आसता. सो तो उजो इजिली पेट्टा. अशें जालें सपोज न्ही, आमचे कडेन जेवण हें तें उरना. सो तुमी ते पयशे आहा ते खातले, या ते इंडस्ट्री तुमकां कितें दितल्यो, कित्याक मोस्ट ऑफ दीस इंडस्ट्री आर नॉट एट ऑल मॅन्युफॅक्चरींग द फूड प्रोडक्ट्स. And even though if they are manufacturing the fruit products now, they are not at all supplying throughout Goa. थोड्योच कंपनी आसा लायक PNG.